बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सगळ्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याची एकवट तुमचे सगळे आसूं. प्रितीच्या भाऊ बहिणींनो आणि भावांनो, आज साध्या काळाचो 22 आयतार आणि आजच्या सेवा धर्माचो विशय हो सगळे तुम्ही मुझे ऐका आणि समजून घ्या. जो कोण देवाचो उलो ऐकता, समजून घेता आणि जिवितान पाळता ते जिवितान बरेपण जोडता. देवाच्या आज्ञेप्रमाणे आम्ही आमचे जिवीत मांडून हाडटले तेन्ना आमी देवा मुखार मानवलेली जातली. देवाच्या उतराक मान दिवपी आणि ते जिवितान पाळपी मनीस बरी फळां उत्पन्न करतात. अगेपणांतल्यान देवाचो काळो आयकून घेवन आनी ताच्या आज्ञेप्रमाणे आमची जिवीत अकाळून हाडून आमकां जण एकल्यान कृपा ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानाक मागूया. काळजान थावन दूख दोत्तेल्यांक बोगसाणी दिवच्याक तुका बापान धाडला सोमिया काकुटकर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय क्रिस्ता काकुटकर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सोमिया काकुटकर. सर्पदेवदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. Sorry.
सर्वेदार देवा आमच्या मोगाळ बापा, सर्व संपूर्ण देणी तुजे थांब उपजतात. आमची काळजां तुज्या मोगान पेटय आनी आमची भक्ती चडय. अशें आमकां तूं दिताय ती सगळीं बरीं देणी पोसून वाडय. ती जतनायेन राख आनी मोयपासान बाळगून दवर. आमच्या समया तुज्या पुता वरवीं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणान. दुसरे समृद्धीच्या पुस्तकावेले वाचो. मोजे सांग लोकां लागीं उलोवन म्हणले, आतां इस्रायला तुमकां जिवीत मेळचे खातीर आनी सर्वेस्पर तुमच्या पूर्वजांचो देव तुमकां दिता तो देश तुमी भोगूंक पावचे खातीर हांव तुमकां आयज आज्ञा आनी कायदे शिकयता. तांकां 17 इंच दियात आनी ती सांबाळात. म्हज्या उपरांत तुमी कांय चडय नाका वा उणें करी नाका, पूण हांव तुमकां घालता त्या सर्वेस्पराक तुमच्या देवाच्या कायद्याक पाळो दियात. ते सांबाळात, तांकां पाळो दियात आनी अशें हेरा लोकांक तुमची जायमाय आनी शाणेपण दिश्टी पडटली. ह्या कायद्यांची खबर आयकून ती म्हणटली, खरेंच ह्या वर्त्या राष्ट्रा भाशेक दुसरे खंयचेच गरजेक इतली जाणवाय आनी शाणेपण ना. आनी खरेंच आमी उलो मारता तितले पावटी सर्वेस्पर आमचो देव आमकां लागीं आसा ते भाशेक आनी खंयच्या व्हडल्या राष्ट्राचे देव ताका लागीं आसली. आयज तुमकां दिता ते समृद्धी असले कायदे आनी नेम खंयच्या व्हडल्या राष्ट्रांक आसली. देवाचे उतर हे. Page number 45. दुसरे वचो भांगेवन चक्रवात बरयल्ले दुसरे वचो. म्हज्या प्रितीच्या भावा भयणांनो, सगळे बरे देणे आनी सगळे संपूर्ण दानवर काम येता आनी उजवाडाच्या बापासून जेवता ताचे सगळे बदलत ना. न्हय कोण बदलपाची सावळी पर्यंत ना. आपल्या रचना भितर आमी मालगाडी कशी जावं, आपले उदार कुशीन सदाच्या उदका वरवीं ताणें आमकां आपली भुरगीं केली. तुमच्या काळजांनी भोंवला आनी तुमकां कारण दिवंक शक्ती आसा ते उतर मानून घेयात आनी ताका खाती जावा. देवाचें उतर फकत आयकूंक तुमकांच फटोवंक नाका,
पूण देवाच्या उतरा प्रमाणे चलात. देवा मुखार नितळ आनी निश्कलंक भक्तीपर म्हणल्यार हें. अनाथांक आनी विधवांक, तांचे दुखी मंदिरी भेट दिवूं आनी संवसाराच्या मळेपणांतलो सारको नितळ निर्मळ जावं. देवाचें उतर हे. सगळेश्वर तुमचे सवे आसो. मार्कू प्रमाणे येशू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. देवाची आज्ञा सोडून मनशांच्यो चाली तुमी पाळटात. फारिजेव आनी थोडे धर्मशास्त्री जेरुजाल्याक धांवन येवन जेजू सरशें एकवटले आनी ताच्या शिश्यांतले थोडे मेळ्या हातांनी म्हणजे हात धुयनासतना जेवतात तें तांणी पळयलें. फारिजेव आनी सगळे जुदेव पुर्विल्यांच्यो चाली रिती प्रमाणे बगर हात धुल्या शिवाय जेवनात आनी 3-4 थावन येतच न्हाल्या धुल्या शिवाय जेवूंक खावंक बसनात आनी साबार हेर चाली सांबाळूंक तांकां दिल्ल्यो आसात. पत्रां जेवची पात्रां, कळशे आनी काशाची आयदनां कशीं धुवची म्हणटच फारिजेवांनी आनी धर्मशास्त्रांनी ताचे लागीं विचारलें. जाणट्यांनी करून दवरलेल्यो चाली रिती प्रमाणे तुजे शिश्य कित्याक चलनात आनी मेळ्या हातांनी कित्याक जेवतात खातात. ताणें प्रतिपाल करून तांकां सांगलें, इजायास प्रवाद्यान तुमचे विशीं बरोवन दवरलेलें आसा तें तर तुमी जाणात. ताणें अशें बरयल्लें आसा, ही प्रजा वंटांनी म्हाका वाकाणटा पण तांचें काळीज मन म्हाजे पासून पयस आसा. तर मनशांनी केल्ले कायदे शास्त्रां कशीं शिकोवन ही तुमची पोलकी पुजा करतात. देवाची आज्ञा तर ताणें सोडून दिल्या, मनशांच्यो चाली ते पाळटात. नव्यान लोकांक आपोवन जेजून सांगलें, सगळीं म्हजें आयकतात आनी समजून घेतात तांकां. मनशान भायलें कितेंच ताचे भितर वचून ताका मेळ्ळें करीतशें ना, पण मनशा भितरल्यो वस्तू ज्यो भायर सरून येतात त्योच मनशाक मेळो करतात. ज्या कोणाक आयकूंक कान आसात तांणी आयकुचें. भितर थावन मनशाच्या
काळजांतलें भायर सरता तें हें वायट चिंतनां, पजडपण, चोरयो, खून, प्रद्वार, अपस्वार्थ, खोटेपणां, फटकीरपणां, कमचार, निर्दुकाय, चाडयो, गर्व म्हणून ह्यो सगल्यो वायट वस्तू भितर थावन येतात आनी मनशाक मेळो करतात. जेजू क्रिस्ताचें शुभवर्तमान हें. आयच्या वाचपाचो सरांश. भायलें कांयच तुज्या आंगान वचून तुका मेळो करिशें ना, पण तुज्या तोंडांतून भायर सरता तें की तुका मालीन करता, मेळो करता, बुरसो करून उडयता. तुमी पळयलां आसतलें, नवे पद्दतीन आमी प्रवचन करता. आयताराचें 3 वाचपां वर आमी समजणी दिता. आनी आमची अपेक्षा, आमची विनंती तुमकां एकच, तुमी घरा गेल्या उपरांत ती वाचपां परत वाचूंक आनी तुमकां वाचपाची आनी बायबलीची रूच लागूंक आनी बरोबरूच देवाची पूर्ण वळख तुमकां, जेजूची वळख तुमकां मेळूंक. सुटकेच्या दुसऱ्या पुस्तकांतून मोशे इस्रायली प्रजेक एकत्रीत करून तांकां विनंती करून तांचे लागीं मागता, देवाचे कायदे आनी नियम तांणी पाळूंक आनी कायदे आनी नियम पाळून तांकां जिवीत मेळूंक आनी सासणाच्या जिविताक ती पावूंक. पूण मोशे अशें सांगता, हांवें सांगलां आनी शिकयलां त्याच प्रमाणे तुमी हे कायदे पाळूंक जाय. आनी कशें? उदार काळजान तुज्या देवाचो मोग कर. देवाचो मोग आमकां एका झाडाच्या मुळा सारकें. एक झाड, ताचें मूळ, झाड जेन्ना तूं तुज्या शेजाऱ्याचो मोग करताय तेन्ना ह्या देव झाडाच्या मुळाक तुज्या जिवितांत तूं बरीं फळां उत्पन्न करताय. ती त्या देवाचे कायदे पाळून ते देवाच्या झाडाक फलदायक तूं करताय. खऱ्या काळजान मनान देवाचे उपदेश पाळून तूं फलदायक फलद्रूप जा. ह्या द्वारे आमच्या जिवितांत केल्ले बरे कृतेही देवाच्या शब्दा प्रमाणे सुफळ जातले. मोशे प्रजेक उगडास करता, कशे परी बाल पियोर ह्या गांवांत देवान आपली महिमा दाखयल्ली. सगल्या खोट्या देवांक बसतल्यांक, दुष्कर्म करतल्यांक असल्यांचो ताणें भस्म केल्लो आनी आपल्या नितिमान भक्तांक ताणें सालमती तारणांक पावयल्ली. जेम्स दुसरें वाचन आमकां सांगता, आमची सगळी संपत्ती, आमी कोंकणी भाशेन म्हणटा दायजान आसलेले वांटेली अशी सगळी संपत्ती दायज. तशेंच आमची बुद्धी, काळीज मन आमकां आनी बरेपण आमकां सोम्या कडसून येता. आनी म्हणून सोम्याचो शब्द एका पावसा सारको. संवसारांत पावस पडटा, जमीन भिजता आनी सगळ्यांक आमकां फळां
फुलांनी सुफळ करता. म्हणून न्हयच आमी देवाच्या शब्दाप्रमाणे वागूंक, आमचे कृतेही देवाच्या शब्दा प्रमाणे जावंक जाय. भाग्योत जेम्स आमकां फुडें सांगता, देवाचो शब्द पाळूंक आनी तातूंत आमची खोटेपणां पयस करूंक आमी कितें करूंक जाय. आमी बायबलीचेर हें गोरगरिबांक मदत करूंक, अनाथांक, कोस्तांत दुखांक सापडलेल्यांक, साडलेल्यांक, सोडलेल्यांक, अशें समाजान भायर पडलेल्या मनशांक तांकां मदत करून आमी सालमती स्वर्गीच्या राज्यान पावूंक ही असली फळां, हे असले कृते आमी करूंक जाय. मार्क शुभवर्तमान आयज आमकां एक अलीकडे तुम्ही पळयतात आनी वाचतात कशें दोन पार्टीमध्ये झडप, एकामेकाक विरोध करून कितें घडटा तें पेपरात तुम्ही वाचतात. ह्याच प्रमाणे फरुशी आनी जेजू मध्ये व्हड संघर्श जाल्लो आज आमी पळयता. वाद विवाद कशे वरून जेजू आनी ताच्या शिश्यांनी यहुद्यांच्यो रिती चाली प्रमाणे त्यो पाडिनासतना ते हात दिनासतना ते जेवणाक बसले. हात तेणे धुलेले, पण ह्या त्यांच्या रिती प्रमाणे कशे कडशे घासूंक जाय, कशे बशे घासूंक जाय आनी कशे बाजारांत गेल्या उपरांत कशें न्हावंक जाय. आमी तरी पळयता आमचे जायते पुजारी अशें इतलें उदक घेता आनी अशें हांगा जाल्यार आंघोळ जाली तुवाल घेवन पुसतात. अशे पद्दतीच्यो रिती चाली तांणी पाळल्यो ना, म्हणून संघर्श जालो. पूण जेजूनय तांकां बरोबर सबक शिकयलें, सांगून तुमचे विशीं फरुशा विशयी यशाया प्रवचन आदी फुडें बाकीत करून बरोवन दवरलेलें आसा. ही प्रजा वंटांनी म्हजी स्तुती वंदना करतात, पूण तेंची काळजां मनां म्हाजे पासून पयस आसा. हें अशें सांगून जेजून तांच्या तोंडार मारलें आनी जेजूनूच तांकां दोंगी लाताडे अशें तांकां करार दिलो. कित्याक हें जें करतात ते देवाक मानना, हें सगळें मनशांक दाखोवंक मनशांनी केलेले कायदे आनी अशे पद्दतीन ते करतात. मनशांनी तांकां वा तेंची स्तुती, हे बरे पुजारी, हे बरें काम करपी याजक तेन्नाचे हे बरे अशें तांकां म्हणूंक जाय, म्हणून ते करतात. पूण देवा थंय असल्याक मानना, असल्याक देव कसलीच किंमत दित ना. नुसती तोंडांनी केलेली भक्ती वंदना आनी कायदे पाळून कोणूच स्वर्गार गेलोशें ना अशें आमकां सांगलेलें जाता. तर खरी भक्ती भावना आनी तुजें अर्पण करीत आसतना बरे भाशेन कालता मनान थावन कर आनी तेन्ना तें देवाक पावतलें. देवाचो आशिर्वाद तुमकां मेळटलो. उदाहरण, जेन्ना तुमी तुमच्या दुस्मानांक बक्षितात तेन्ना अशें म्हणून हांव तुका बक्षितां, म्हाकाय तूं बक्षी, नाजाल्यार हांव व्हडलो, हांव भाग्यवंत, हांव सगळे देवाचे कायदे पाळटा फारुशी सारको आनी म्हणून हांव तुका बक्षितां, तूं खाला सौकेलो अशें न्हू. तुजे बरोबरूच त्या थरार तूं आनी हांव अशे पद्दतीन हांव तुका बक्षितां, म्हाकाय सायबा तूं बक्षी. अशे पद्दतीन बक्षणी दिवप आनी बक्षणी घेवप हें देवाक मानता आनी हें देवा थंय देवा संस्कृतेक येता.
दुसरें उदाहरण, एक गुन्हेगाराक बक्षून तूं शांतीन वचून दी, त्याला शांतीन घरा धाड बक्षून. आनी जेन्ना तूं एका गुन्हेगाराक जेन्ना तुजेर वायट केलां, तुका अशें असल्याक जेन्ना तूं काळजां मानांतल्यान बक्षिताय तेन्ना तूं ताका शांतीन घरा धाडटाय. आनी ते शांतीन तुका ताका घरा धाडूचे, ती शांती तुका तेचे परत फेड तुका तुज्या काळजान, तुज्या मनान देवाची शांती तुज्या मदें येता. परत फेड शांतीन तुवें कोणाक धाडलोय आनी शांतीन तो घरा गेलोय तुजे मुळे, तर देव तुकाय शांती दिता, तुजे काळीज तेच शांतीन भरता. तिसरें उदाहरण, एक फावट किंवा तुजो दुश्मन दारार मारता तेन्ना तुवें ताका दार उगडलें, इतलेंच पुरो ना, ताका मोगान घरान तुज्या घरान स्विकारीचो प्रयत्न कर. मय पासान मोगान ताचेशी तुजी वागणूक आसूं दी. म्हणजे संवसारी मनशा सारकें नासून ही देवाची आज्ञा तूं पाळटाय आनी देवाच्या आज्ञेनुसार तूं तुज्या दुस्मानाक बक्षिताय. आनी म्हणून तुका हे पद्दतीन तर्फेन केले देवाचो आशिर्वाद तुका आशिर्वादाचो लाभ तुका मेळटलो. एक नावाजलेलो अमेरिकेचो बूक बरयणार डेल कॅर्नेगी, ताणें एक बूक बरयल्लो इंग्लीश भाशेन, हाव टू वीन फ्रेंड्स अँड इन्फ्लुएन्स पीपल. आमचे कोंकणी भाशेन अशें म्हणूंक जाता, लोकांक कशें तुजे मित्र करूचे आनी तुज्या प्रभावा खाली दवरचे. आनी अशें जेन्ना तूं करताय तेन्ना हें लोकांक आवडटा. कशें आवडटा? तूं तांची, तो सांगता तें तूं लोकांची स्वागत मोठ्या प्रमाणांत लोकांची स्वागत कर, लोकांची स्तुती आनी कौतूक कर, आनी लोक तुका आपलोच म्हण स्विकारतले, आपलोच कसो करतले. कित्याक हें जें देवान सांगलां आनी देवान आमकां कळून आयलां तें न्हूच देवाक मानता, हें मनशांकूय आवडटा. आनी मनीस तुका अशें केल्या उपरांत तुका स्विकारतात, तुजे मित्र जातात आनी तुका मोगान चलूंक, उलट तुका तुज्या ह्या काळजां मनान केलेले सेवेक आनी ह्या उद्गारां द्वारे तूं लोकांचो लिडर वो लोकांचो मुख्य अशें सुद्दां जावंक पावतात. परत जें कितें देवाक मानता तें मनशांकूय व्हड आवडीचें थारता. आतां आमी सगळीं उबी रावन भावार्थाची उच्चारणी म्हणुया. स्वत मानता देवाक, स्वर्गदेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्यांक तो पवित्र आत्म्यान घर सांबाळलो, आंकवार मलितान जल्मलो, 5 पिलाताका ताणें कस सोंसले, ताका खुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकीत केलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन घालो, स्वर्गार चडलो, स्वर्गदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय जावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूं येतलो. स्वत मानता पवित्र आत्म्याक, कथोलिक पवित्र सभेक, भक्तांचे एकठांय, पातकांचे बक्षणे, कुडीचें जेवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. सतीच्या बापा, आमच्या धार्मिक वडिलांनी तुझ्या पुत्राप्रमाणे आपले वर्दीची आकारणी करो आणि तुझा करता ती वाट चलो
दयाल बापा, आमची अर्पणां आनी आमच्यो भेट वस्तू, आमची काळजां मनां आमी आज तुका उबारता. आमचे तुजो आशिर्वाद घाल आनी आमच्या गरजां कडेन लक्ष दी आनी आमकां जें फावो आनी गरज तें आमकां दी. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. म्हज्या भावां भयणींनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सौर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. दिव्या देवा, पवित्र बापा, जेजूच्या कुडी रक्ताच्या बलिदानाद्वारे तुजो आशिर्वाद आमचे वयर देवूं आनी तुजें जिवीत आनी पवित्रताय संपूर्णायेन आमकां फावो जावं. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सडेस्वर तुमचे सगळे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सडेस्वराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सरेस्वरा, पवित्र बापा, सर्व पदवेदारां आनी शासनाच्या देवा, सरकाळी आनी सरथाय जेजू क्रिस्त आमच्या समयाद्वारे आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. इतले कोणवाळायेन तुवें मनशा कुळाचो मोग केलोय की तुज्या पुताक आमचो सोडवणदार करून धाडलोय. जें जेजू सवें तुका मानतालें तेंच आमचे सवें तुका मानूंक पातोक मात सोडून हेर सगल्यांक आमचे गोतींत जिवंक तुवें ताका पाठयलोय. आदावान तुजी आज्ञा मोडली आनी अशें तुजे कृपेची देणी हगडायली. पूण तुज्या पुतान तुजी देणी पाळून ती आमकां नव्यान जोडून घेतली. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता.
बापा खरंच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची धर. तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून ही देणी पवित्र करून आमी मागता. जावं की आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत आपलीच खुशेन कश्ट मरण सोसूंक तेच्या आदी ताणें नोंदो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेज घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेज परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेज घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रोगोत. पातकांचें बक्षण मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. आमच्या भावार्थाचो घूट सभे माजार प्रगटुया. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्वरा, आख्खे पृथ्वीचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा, ऑल्बीन आमच्या गवणी बापा आनी सगळ्या याज्ञिके वर्गा बराबर तुजे पवित्र सभेक प्रिती मागांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवंसो दवरून मेल्यान त्या आमच्या भावां भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें प्रज्वलीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवंत जुजे तिचो पती, भाग्यवंत धर्मदुता आनी सौर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याचे एकपणांत सर पदवेदार बापा, सर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. जेजून आमच्या सोडवणदारान मागणें करूंक शकयलें तेंच मागणें सगळीं आमी हात उबारून म्हणया. आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो राग आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेन पडूं दिवं नाका, पण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्वरा, सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरवशान अंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकृतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकातांतली वाटाय. सम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवरतलेताय सासणाच्या सासणाक. तुमची शांती सदां काळ तुमचे सगळे आसूं. एकमेकाक शांती दिवया. Amen.
पड्यात जेजू देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाका पयल्यान ती आमी सोबागी म्हजे भितर म्हाका खावना म्हाका भलायकी मेळटली. Page number 109. रातुया. प्रितीच्या बापा सगळींच्या जेवणान तुवें आमकां दादोशी केलें. मोग वाडोवंक दिल्ल्या ह्या जेवणान आमचीं काळजां प्रिती मोगान थीर जावं आनी तुजीच सेवा मोगान करच्यात. आमच्या भावा भयणीची चाकरी करूंक आमची उमेद चडत वचूं. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी.